बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विविध त्यासां खातीर भक्तीपणान मागया. विशेष जावन जो कोण जनान दिवस आचरशितात, काजराचो वार्षिक दिवस आचरशितात, तांचे सांगात आमी संतोष पावता, तांकां अभिनंदन पाठयता, देवाची विस्नार आशिर्वादान तांचेर आमी मागता. जन्म दिवस आचरशिता सॅम, रोनाल्ड कालिना, हेनरी पिंटो आयकळा, जोशुआ अल्मेडा उडुपी, इमानी मिशेल डिसोजा बाजाल, मार्लिन मेंडोन्सा मुतरंगडी USA, मार्लिन मेंडोन्सा USA मुतरंगडी, जेसिका आणि सुहानी पिंटो मुल्की, शॉन डिसिल्वा दुबई, काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशिता अँटनी आणि जेनेव्हिव गोम्स उडुपी. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत दैवीक रितीन मंदिराच्या आराधनाद्वारे, मिसाच्या बलिदानाद्वारे, रेतीरेद्वारे, हांगासर भेट दिल्ल्याद्वारे देवान जायतीं अद्भुतां केल्यांत, महत्कार्यां केल्यांत, पिडा गुण केल्या, तांच्या गरजांनी देव तांकां पावला. वर्त्या दरान देवान तांच्या जिवितांत महत्कार्यां केल्यां. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. दुलसीन डिसोजा आनी कुटुंब पाक्षिकिरे, श्वेता प्रिमल लसरादो संतकाटे, ब्रिजिट क्रास्ता, अनादिक बाप अनिल किरण फर्नांडीस हाच्या तर्फेन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. मोडांक काप जावन तशेंच विलियम रेगो आनी कुटुंब मियार, जॉयसन अब्रियो संपिगे, ग्रेशियन डिकोस्टा आनी कुटुंब, नेली डिसिल्वा निटोडी, स्टेला डिसोजा निटोडी, जेजूच्या भोवपवित्र काळजाच्या मानाक, फ्लेवी कार्डोजा अंबरनाथ, ऑजवर्ल्ड फर्नांडीस आनी कुटुंब मुंबई, सुनीता आनी सुनील डिसोजा पाणीर, नवीन डिसोजा बेंगलोरू, तेरेजा फुर्टाडो मुल्की, एक बरी भलायकेचें बरें बेबी भुरगें चरको भुरगो फाव केल्ल्या पासत, आम्ब्रोज प्रिया करवालो बेलतंगडी, नेल्ली क्वाड्रस कल्याणपूर, आयरिन रेबेलो किन्निगोळी, रिवन आनी ग्लॅडलिन डिसोजा बिजयी. जायतीं आशिर्वादां बेसांवां देवान दैवीक रेत्र मंदिराद्वारे फाव केल्ल्या पासत ऑजवर्ल्ड रोड्रिगस, बरी भलायकी लाभलेल्या पासत अनिल सिक्वेरा कल्याणपूर. पिडा गुण जाल्या, मरणांतीक पिडेवरी कश्टातलो मोगाच्यो बापूय पिडेंतलो बरो जावन घरा पाटी आयला. कॅन्सर पिडा गुण जाल्या, फायब्रॉइड्स तशेंच PCOD समस्या जावन देवान सुटका लाभल्या. भुरग्यांचे देणे जावंक अडकळ आसली, आतां गर्भेसीन जावन आसा म्हणली बरी खबर मेळ्ळ्या. भुरग्याचें देणें फाव जालां. IELTS आनी तशेंच OET एग्जामांत पास जावन परगांव वचूंक साध्य जालां. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां, काम मेळनाच म्हण आसलें. दुबयंत बरें काम मेळ्ळां. थंयसर जर्मनींत परमनंट विजा मेळ्ळ्या. तशेंच इंग्लंडांत ती परमनंट रेसिडेन्सी तांकां मेळ्ळ्या. आनी जागो नावार जाला. भाव भयणी मदें जाग्याचें वय ते विलावरी बऱ्या तरान जाल्या. घराचें काम पंताक पावलां आनी रीण फारीक करूंक देवान साध्य जालां. आनी पूत आड वाटेन गेल्लो पाटी आयला. दुयेक एक बरी सैरीक जाल्या. सबारपटी हांगासर मागोवंक हांगा सांगलें. त्या वरवीं दुयेक बरी सैरीक मेळ्ळ्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी देवाक सांगाता मेळोन अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया. नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड तेच्या विशेष त्या पासत. तशेंच सिंथिया क्रास्टा संतकाटे, ग्लॅडन डी लोविना डिसोजा वामंजूर, बरी भलायकी लाभच्या पासत. ॲडल पेरेस मॅनेंजायटीस पिडेतावन गुण जावच्या पासत USA फ्लोरिडा. लुसी डिसोजा आनी कुटुंब आनी पालांच्या विशेष त्या पासत. वीज मेळच्या त्या पासत रोशन अल्मेडा तोट्टाम हाणें मागोवंक उलो दिला. कॅन्सर पिडेतावन गुण जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. मॅक्सिम मोंतेरो मिलाग्रीस, स्टॅनी मस्करेनस कारकळा. तशेंच कॅन्सर पिडेस्तां पासत आमी मागया. ह्या दिसांनी जायती सर्जरी जावची आसा. सर्जरी बऱ्या हातान जावच्या पासत. तंप्रकटीची दूख आसा ती गुण जावच्या खातीर आंगांत एका तराचे पडापड आसा तांतले देवान निवारचे पासत. मानसीक पिडे वरवीं राती न्हीद पडना. मतीन कितें कितें चिंतना येतात. जीवघात करया म्हूण बगता आनी नाका जाल्लीं दृश्यां मतीन दिसतात. अंतलें देवान निवारचे पासत. नातवाची पिडा गुण जावच्या पासत. जाग्याचे समस्या आसात. त्या जाग्याचे विलावरी वेळार जावन जागो विकून वचोवंक
तशेंच नातू मोबायलाक एडिक्ट जाला, मोबायल नासला जायना, सगळी रात मोबायल पळयता, देखून तांतू परिक्षेन ती फेल जाला, 1 वर्स फाटीं पडला. भुरग्यान त्या मोबायलाच्या एडिक्शनांत जावन भायर येवचे पासत ती मागोंक कुलो दिला आनी बेबदेपणांत तावन भायर येवच्या खातीर पुताक बरें काम मेळच्या पासत, एक बरी सैरीक जावच्या पासत आनी तशेंच भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत 12 जाणांनी त्या सांग गेल्यांत फायब्रॉइड्स आनी त्या PCOD समस्येंतल्यान, म्हयन्याच्या रक्तस्रावाच्या समस्येंतल्यान सुटका मेळच्या खातीर सगळ्या त्या सांग पासत सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगड्यां पासत भक्तीपणान मागया. देवातीन कार्मीन रोनाल्ड आरान्ना किरें कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता. आयरीन बेनीस बेलतंगडी, देवादीन मॅथ्यू लुसी डिकोना कार्कळा, लॉरेन्स आनी पॉवलीन अब्रियो संपिगे, जॉन क्रास्ता आनी प्रिया क्रास्ता नायनाड, आल्फोन्स रेगो आनी पॉवलीन रोड्रिगस मियार, गॅस्पर एलिझा मेल्विन फेडरिक कोरिया बळकुंजे, चार्ल्स आनी कन्सेटा बार्नेस ब्रह्मावर, पॉल आनी लॉरिन डिसिल्वा ब्रह्मावर, अलेक्झांडर आनी स्टेल्ला रेबेल्लो ब्रह्मावर, ब्रिजित रेगो, जेरोम रेगो, Agnes Miranda, Jerome Miranda, Eugene Rego, Patrick Rego, Benedict Lasrado, Pulkantilatma Saudaskata, Elias Tauro, Joel D'Souza, 5th death anniversary, Karkala, Anisha Vegas Badyar, Regina and Alex Fernandez Sirva, 10th month's mind mass, Valerian D'Souza, Amembered, Cyril D'Souza and Joseph Gonsalves, Mascarenas Kela, Kutmantlas, Malkanambasatu, so Udaskarta. Letty Lewis Pedarodu, 1st death anniversary Philomena Urva Mangaluru, Morris and Jacinta D'Souza Desa Compound, Raymond Alvarez 100th birth remembrance Bondel, Pulkatindatma Saudaskarta, Aida Matthias Woodpi, Devadina Mary and Justin D'Souza Belman, Gregory D'Souza Mulki, Florin Sylvester Louis Bangalore, Kutman Maran Bola Samas Saudaskarta, Maxim D'Souza Bijay, Gregory Pinto Nirude, Abraham Peter Fernandez Permanuru, Wilson Alan Fernandez Permanuru, Leslie Jacinta D'Souza Permanuru, Felix Frank Reni Annie Philomena Permanuru, Hilda and Juliana Marcel Dennis Permanuru, Jude Juliet Alvin Permanuru, Cyril D'Souza Valencia, Wilfred D'Souza Udupi, 10th month's mind mass, Subus Hassan, Devadin Peter Noronna Mumbai, 21st birth anniversary and 7th death anniversary, Sanath James Gonsalves Siddhapur, Eunice D'Souza and Henry D'Souza Nakre. Sasna Savishev Ditanka Yesamya Nirantar Prakasanchir Fambodi Samadhanend Vishev Gyundi. Amen. Sarlila Sames Bhartan Jatme Devachakakutin Samadhanend Vishev Gyundi. Amen. तुझे प्रीती पोटी आम्ही आयल्या बाबा संतोषाच्या उमाड्या भक्तीन वरपेन घालत्या काळजान मनान पेटोंक अर्गा बलिदान भक्तीन उर्बेन आयल्या आमी बेठोंक अर्गा बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीस पळयता म्हणटा देवाचें उतर सामुएलाच्या पयल्या ग्रंथांत अवस्वर 16 7व्या वळींत. खरेंच देव आमचें काळीज पळयता आनी आमच्या काळजांत कितें आसा तें देवाक बरें दिसता. हो संदेश आज आमकां आयच्या देवसुतेतावन मेळचो जावन आसा. जेजूय आमकां सांगता मत्तेवाच्या वांजेलांत 5व्या वस्वरांत 8व्या वळींत नितळ मनाची कितली भागी ती देवाक पळयतली. देवाक आमी पळय जैतर ताच्या संगतपणांत आमी रावत जैतर नितळ मन नितळ काळीज भोव गरजेचें जावन आसा.
तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हे पवित्र बलिदान आमी भेटयत आसतना दावीद राया बरी आमी सगळीं मागया सोम्या लागीं एक नितळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा आनी एक तीर आत्मो तूं म्हजे भितर घाल. आमची पातकां वळखून बक्षाने मागोवन सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनाक चिंतून तोंडाक विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगीर सदांच हांव करीन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्व पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुझे तावन उपजतात. आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती सडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. द्वितीय पुस्तकांतलें वाचप. तवळ मैजे लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणा लागलो, आनी आतां हे इस्रायेला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश
तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. जे कितें हांव तुमकां फरमायता तें तुमी ताका कांयच सडीत मेळयनासता वा कांयच उणें करिनासता पाळूंक जाय. आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणे जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सरू कायद्या विशयी आयकून लोक म्हणटलो हे वर्ते परजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सर्वेस्पर केदळा उलो मारल्यार तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा. तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासाम आसलेलें धर्मशास्त्र आनी नियमशास्त्र हेर खंयच्या व्हड राष्ट्रांक आसत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रंबांत वस्ती करूं कोणाक फावो जायत. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रंबांत वस्ती करूं कोणाक फावो जायत. जो कोण नितळचिणीची येता न्याय नितीन चलता काळजांत सत उलयता. आपले जिबेन पेल्याचो निस्कुचार उलयना असल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रंबांत वस्ती करूं कोणाक फावो जाय. जो कोण पेल्याक कसलोस अन्याय करिना शेजाऱ्याचें नांव पाड करिना. जो कोण अणव्या मनशाक कांठाळता देव बिरां तेच्याक मानान लेखता अचल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रंबांत वस्ती करूं कोणाक फावो जाका कस्ट नश्ट कितें येवं तो उतराक चुकाना. रीण दिता पूण वाड घेना आनी निरापराध्यां वयर लोंच घायना असल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रंबांत वस्ती करूं कोणाक फावो जाय. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रंबांत वस्ती करूं कोणाक फावो जाय. सांत जाकोबाच्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणें सर्गेंतावन येता.
सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसल्या बापा तावन तें देंवून येता. त्या बापा तें बदलावण ना, बदलावणाची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेन आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेच कुशेन सताच्या उतरां मरिफा ताणें आमकां जल्म दिला. देवान तुमचें तें लायलां आनी तुमकां तारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. देवाचें उतार तुमी आयकल्यार मात पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय, नांतर तुमकांच तुमी फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. अनाथांक आनी विधवेंक तांच्या गरजांनी पावचें आनी संवसाराच्या वस्यांतावन पयस रावचें. देवाचें उतर हें. देवाची वडुपकार. Hallelujah, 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 hallelujah. ताचे सगळे रचनेंत प्रथम फळांत आमी जावच्या. ताचे स्वंत कुशेन सताच्या उतरां मारिफात बापान आमकां रचला. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांत मार्गा प्रमाणे सुम्या जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक पावटी जेरुसलेमांत थावन आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्र्यां मदले थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तवळ ताच्या शिसां मदले थोडे भश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिजेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्ल्या शिवाय जेविनात. पेंटेसालाक वचोन आयल्या उपरांत न्हाल्या खेरीत ते जेविनात. आनी ते पाळतात तसल्यो आनीकी सबार रिवाज्यो आसात. कोपां, मडक्यो आनी काश्याचीं आयदनां धुवचीं. तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शिस पुर्वजांच्यो रिवाज्यो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण सुमी जेजू तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कापाट्यानो, सहज तें येजाया प्रवाद्यान तुमचे विशांत प्रवाद कर म्हणलें. ही परजा आपल्या वंठांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजे थावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवण म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडला आनी मनशांनी केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगी लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर थावन मनशा भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा थावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर थावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत थावन भायर सरता तें हें खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध, चोरी, खून, व्याभिचार, दुडवास, खोटेपण, कापाटीपण, भास्कळपण, मोसर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. हें सर वायटां मनशाचे भितर थावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचे उतर. सोम्या जेजू क्रिस्त तेई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, G.K. चेस्टरटन इंग्लंडाचो एक फामाद बरयनातो जावन आसा. सभा संगती लोकां थंय जागरण हाडच्या खातीर ताणें सांगलेलें आसा ताच्या लिखणेंत. आनी एक संगत तो सांगता पुर्वजांच्या रिवाजे विशयांत.
ट्रेडिशन विशयांत तो अशें म्हणटा, ट्रेडिशन इज द डेमोक्रेसी ऑफ द डेड. ट्रेडिशन इज द डेमोक्रेसी ऑफ द डेड म्हणटा तो. आनी विवरण दिवन तो सांगता, ट्रेडिशन मीन्स गिविंग वोट्स टू द मोस्ट ऑब्स्क्युअर ऑफ ऑल क्लासेस, आवर एन्सिस्टर्स. आमच्या पुर्वजांक आमी वोट दिवन तांकां इलेक्ट केल्ल्या बरी, जशें डेमोक्रेसींत आमी वोट दिवन आमच्या मुखेलांक विस्तांव, तशें आमच्या पुर्वजांक जी मरोन गेल्यांत तांकां आमी वोट दिवन आमचेर राज्यभार चलोवंक आमी अधिकार दिल्ल्या बरी. त्या देखून इट्स अ डेमोक्रेसी ऑफ द डेड म्हणून तो सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज देवाचें उतर आमी आयकत आसतना जेजूनी असले संगत आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या बरें आमकां दिसता. फरिजेऊ आनी शास्त्री जे मलगड्यांची पुर्वजाची रिवाज कितें आसा, रिती रिवाज आसा, ताचेर चड गमन दिवनूच आसले. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, देवान मोइजे मुखांतर इस्रायल प्रजेक कायदे नियमा उपादेश दिल्ले आसात आनी ते दिता आसतना सांगिल्लें, हाका तुमी कितेंच कुडसी नाकात या कितें तुमी कळवी नाकात, ते आसल्या बरीच तुमी पाळी जाय म्हणली तांकां सांगिल्लें. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, फरिजेवांनी शास्त्रांनी कितें केल्लें जेजूच्या काळार, ते आसल्या बरी पाळच्या बदलाक ताका सबार संगती कुडसून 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 नीज जावन कितें सत्व आसलें त्या नियमांत, त्या उपादेशांत, ते पयस करून तांचीच नियम तांणी कुडशिल्ले. आनी ह्या खातीर जेजू भोव कठीण उतरां उलयता. भोव कठीण उतरां उलयल्लीं आमी थंयसर आयकलीं. पयल्या भागांत वांजेलाच्या 3 भाग आमकां आज थंयसर आसात आनी 3 भागांत आमी 3 विशेश संगती आमच्या धर्म पालना विशयांत जेजू आमकां सांगता. ते आमी समजूंक आज प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकां कळीत करता की धर्म पालन भायल्या संगतीक सीमीत जावंक नजो. भायले संगती कितें आसात ताका आमचें धर्म पालन सीमीत जावंक नजो. आमच्या धर्माच्या पालनान मोगाचें आमी समार रिती रिवाजी पाळूंक आसात, कायदे कानून नियम आमकां आसात आनी खंडीत जावन ते पाळची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार खंयच्याय एका संस्थांत, खंयच्याय एका संदर्भार नियम ना जाल्यार, निती थंयसर कानूनां थंयसर सारकी ना जाल्यार सकट घुस्पोट गोंदळ जाता. त्या देखून नियमाची कायद्याची गरज आसा. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, धर्म पालनांत जर निती नियमां मात्र आमी ताकाच आमचें जिवीत सीमीत केलें जाल्यार आमचें खरें धर्म पालन जायना. ह्या संगती विशयांत जेजू मोगाच्या भावा भयणीनो जागयता. शास्त्रांक फरिजेवांक तो तिदवण दिता. आनीक बरयणार, ताचें नांव W.S. मोगन म्हणून, तो म्हणटा ताच्या एका लेखनेंत, ट्रेडिशन इज अ गायड अँड नॉट अ जेलर म्हणून. ट्रेडिशन इज अ गायड. जे रिती रिवाज आसात ते आमकां मार्गदर्शन दिवच्या खातीर जावन आसात, शिवाय आमकां बंदडेंत घालच्या खातीर न्ही. नॉट अ जेलर. एक जेलर एकल्याक बंदेन घालता. शास्त्रांनी फरिजेवांनी मोगाच्या भावा भयणीनो रिती रिवाज तांकां जाय जाल्ले कुडसून लोकांक बंदडेन घाल्ले तसले एक अनुभवाक ओडुल्लें. आनी ह्या खातीर जेजू तांकां जागयता. आमी आयकलें ते उतरां मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून इसाया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत ती काडून सांगली. 29 स्वर 13 वळींत जेजू कितें म्हणटा पळया थंयसर. देवाचें उतर कितें सांगता पळया. तेंच उतर जेजून आयच्या वांजेलाच्या पयल्या भागांत आमकां सांगिल्लें आसा. आयझाया चॅप्टर 29 वर्स 13. सर्वेस्परान म्हळें, ही पर्सा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता. ही पर्सा उतरांनी मात्र म्हाका लागीं सरता. वंटांनी मात्र म्हाका मान दिता. वंटांनी मात्र म्हाका मान दिता. पूण तांची काळजां म्हजे तावन पयस आसात. पूण तांची काळजां म्हजे तावन पयस आसात. आनी म्हजेर तांकां आसा ती भक्ती फकत तोंडार केल्ल्या मनशांच्या आज्ञेचें पालन. आनी तांणी खाली मनशाच्या आज्ञाचें पालन ती करून आसात.
तांचे काळीज म्हजे तावन पयस आसा खाली मनशान केल्ल्या कायद्याचे पालन ती करून आसात देवाचे नीज उपादेश कितें दिल्ले आसात ती पाळिनात म्हाका भाव भयणीनो हेंच जेजून आमकां सांगले आज आमी आयकलां वांजेलां 7व्या वस्वरांत 7व्या वळीन जेजू कितें म्हणटा पळया व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें खरी शिकोण म्हूण सांगून मनशान केले कायदे ते दितात खरी शिकोण म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात 8वी वळू देवान दिल्लो उपादेश तुम्ही सोड सोडला देवान दिल्लो उपादेश तुम्ही सोड सोडला आणि मनशांनी केल्ल्यो रिवाज्यो तुम्ही धरल्यात आणि मनशान केल्ल्यो रिवाजी तुम्ही धरल्यात मोगाच्या भाव भयणीनो जेदवा मनशान केल्ल्यो रिवाजी मात्र धरून देवाचे उपादेश कितें आसा ताचें सत्व कितें आसा सार कितें आसा तें समजन आसतना मोगाचे न्हू आमी निती नियमां पाळटा तसला कसलाच अर्थ ना म्हणटा जेजू आमच्या धर्म पालनात मोगाच्या भाव भयणीनो आमी बायल्या संगतींक मात्र आज गमान दिवन आसावंगी हे सवाल जेजू आज आमच्या मुखार दवरता इजाया प्रवचच्या ग्रंथांत मोगाचे न्हू 10 अध्यायांत 29 अध्यायांत 15 वळींत आमकां कळी जाता कित्याक इजाया प्रवादीन तें उतार सांगलें गे म्हणून आयजाया चॅप्टर 29 वर्स 15 कितें म्हणटा पळया तुमचे गुपीत येवजण्यो सर्वीस परतावन लिपोवन दवरतले न्हू हाय तुमचें खटा हाय तुमचें खटा म्हणटा सरस्वती देव तुमचे गुपित योजनो सर्वस परतान पयस दवरच्या खातीर तुमी अशें करून आसात मोगाच्या भाव भयणीनो केदाळा मनीस आपले गुपीत संगती देवा आतां पयस दवरूंक आशेता एकल्या मनशाचें जिवीत उक्तें ना देवा तें जिवो करो संबंद ना तवळ मोगाच्या भाव भयणीनो तो व्यक्ती भायल्या संगतीक मात्र आपलें धर्म पालन सीमीत करता लोकां मुखार हांव एक भाग्यवंत मनीस म्हूण दाखोवच्या खातीर तो एक नटन करता आनी तें जावन असलें जिवीत मोगाचें न्हू शास्त्रांचें आनी फारिसेवांचें आनी ह्या विशयांत जेजू खंडन करता कठीण उतरां जेजू उलयता मातेवस वांजेला आमी वाचला 20 आनी 3 वस्वरांत काडल्यार ताणें भोव कठिनायची उतरां थंयसर उलयल्लीं आसा तुमी सुनो काडिल्ल्या फोंडा बरी म्हणली उतरां ताणें थंयसर सांगलेले आसात असल्या वर्तना खातीर विशेश तराचें कपटीपण हिपोक्रिसी तसल्या मनशाच्या जिवितांत दिसून येता आनी ह्या विशयांत जेजू आमकां सत्राय दिता मोगाच्या भाव भयणीनो दुसरें सांगत आज जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता तें जावन आसा खरें धर्म पालन भितरल्या संगतींनी आटापून आसा द ट्रू religion following of the religion is concerning the inward things भितरले संगती बायले न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो मिसाच्या बलिदानाक येता आसतना आमी खंयच्या संगतीक चड गमान दिता तुमी हांगासर मिसाक आयलेले आसात तुमी नेशनाचेर चड गमान घी तुमी तुमच्या मेकअपाचेर चड गमान घी खंयच्या संगतीक चड गमान दिता हे बायले संगती पूण काळीज मौन आज म्हजे सोम्या मुखार कशें आसा एक नितळ काळजान खऱ्या मनान हांव सोम्याक मेळोवंक येता गी सोम्याक मेळोवंक येता आसतना कसली तयाराय करून हांव म्हज्या सोम्याक मेळोवंक येता मिसाच्या बलिदानांत ह्या विशयांत एक चिंता मनी आठोवन आमी मिसाच्या बलिदानाक येता गी तर म्हाका जर आसले चिंताप ना खाली बायल्या संगतीक मात्र आमी गमान दिवन आसा हांवें खंयचें आज न्हेसचें हांवें कशें थंय वचून कोण कितें न्हेसता म्हूण पळोवंक वचचें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें तें धर्म पालन एक व्यर्थ जाता देवाचें उतर आमकां सांगता जेजूच्या उतरान आमी पळयता मातेवस वांजेल 12 वस्व 30 आनी 34 वळ पळया Matthew chapter 12 verse 34 हत्त आज्ञाच्या पिलानो तुम्ही कोठे म्हणटात बरें कशें उलयताल्यात काळजान बरोवन आसा तेंच न्हय मनीस तोंडान उसारता कितें काळजान बरोवन आसा तेंच न्ही मनीस तोंडान उसारता हत्त आज्ञाच्या पिलानो म्हणल्यार उतर थंयसर उपाय केल्लें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो त्या देखून आमचें अंतस्करण आमचें काळीज आमचें मन देवा मुखार आज कशें आसा हे सवाल मोगाच्या भाव भयणीनो आमी विचारची गरज आसा देवा मुखार आमी येता आसतना पवित्र बलिदानाक आमी येता आसतना आनी तें सायच्या
किर्तनात आमी आयकलें किर्तनकार कितल्या पुरबायन सांगता कोण तो सोम्या तुज्या मुखार येवंक सकत कोण तो तुज्या मुखार रावंक योग्य आनी ह्या सवालाक आमकां जाप मेळटा थंयसर त्या किर्तनांत किर्तन 15 पयल्या वळींतून आमी आयकलें कितल्या पुरबायचें उतर पळयात सर्वेस्परा तुझ्या तंबांत कोण रावतलो तुज्या तंबांत कोण रावतलो तुझ्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो तुज्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो निर्दोषपणी जियेता आई न्याय नितीन चलता तो काळजांत तावन सत उलयता आनी आपल्या जिबेन निंदा करिना तो आपल्या इश्टांक कसलेंच वायट करिना आनी आपल्या पेल्यांचेर बदलाम घालिना तो तसलो तुज्या तंबाक भितर सरूंक शकतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आनी त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता देवाक आमी भेटा जैतर देवाच्या सन्निधानांत आमी रावा जैतर नितळ मनान नितळ काळजान आमी येवची गरज आसा आमचें भायलें रूप सर्वेस्पो देव पळयना कितें आमी न्हेसल्या कितें कसलें मेकअप आमी केलां कशें आमी आसा हें देव पळयना पूण आमचें भितरलें सैम कशें आसा आमचें अंतस्कन कशें आसा तें देव पळयता आनी ह्याचेर आमी गमन दिवची गरज आसा म्हणून आयचे देवाचें उतर आमकां सांगता तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो भितरले संगती म्हळ्यार आमच्या धर्म पालनांत देवातय आनी पेल्यातय आमकां आसचो तो मोगाचो संबंद भितरले संगती म्हणटा आसतना मोगाचे खंयचेय संगती न्ही देवातय आनी पेल्यातय आमकां आसचो तो मोगाचो संबंद हातूं धर्माचें पालन आसा शिवाय उरला खंयच्यान न्ही म्हणून आज देवाचें उतर आमकां सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो एक बरयणार म्हणटा रिलीजन इज नॉट ए मॅटर ऑफ रिच्युअल्स बट इट्स अ मॅटर ऑफ रिलेशनशीप धर्म आमची रिती रिवाजी न्ही बगार एक गूढ संबंद मोगाचो देवाते आनी पेल्याते एक पर आमी मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सिसारची गरज आसा आमी मागता आमचे दिसपरते मागणे आसा जावं पुरो वैयक्तीक ह्या कुटुंबाचे मागणे आसा मिसाचें बलिदान आसा सबार रिती रिवाज ह्यो आमच्या धर्माक समजले आमी करता ह्या सकटांत मोगाच्या भाव भयणीनो खाली ते करच्या खातीर मात्र मागणे करच्या खातीर मात्र आमचे मागणे जाता गी एक बुड्डी तिरसोवच्या खातीर मात्र आमी ते करता गी ह्या खंयचे एक दान धर्म करता जाल्यार खाली ते करच्या खातीर करता गी आमच्या धर्माचे कायदे नियम पाळटा आसतना खंयच्या त्या उद्देशान आमी करता वॉट इज द इंटेंशन बिहायंड दीस रिच्युअल्स दॅट वी डू हें गरजेचें मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर आमचे तो उद्देश सारको ना देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत खऱ्या मोगांत थीर मोगांत निस्वार्थी मोगांत जें कितें आमी करता तें करिना मोगाच्या भाव भयणीनो तें व्यर्थ जाता ताका कसलोच अर्थ ना आनी ह्या खातीर देवाचें उतर आमकां सांगता जेरेमिया प्रवचन ग्रंथा वर 17 9व्या वळींत जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 9 कितें म्हणटा पळया दुसऱ्या सोर वस्तू प्रास मनशेचें काळीज कापाटी मनशाचें काळीज कापाटी म्हणटा दुसरा सर वस्तू प्रास तें बरें करूंक जायना तें बरें करूंक जायना बरें करूंक जायना तसो टाव घेवंक कोण शकता तसो ढाल घेवंक शकता मनशाचें काळीज मोगाच्या भाव भयणीनो कपटी जावन आसा आनी त्या तिकून त्या कपटीपणाक आमी लबदोन चल्ला जाल्यार आमच्या धर्म पालनांत आमी चलवता हें कपटी काळीज कितें आमचें आसा तें सोम्या थंय आमी हाडून सोम्याच्या कुरपेन थंयसर नवेंपण हाडची गरज आसा आनी धर्माचें पालन मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या खातीर आमकां गरज आसा आमचें कपटी काळीज कितें आसा तें सोम्या मुखार आमी सोम्या समर्पून दिवंक आसा एका पुरबायचें मागणें मालगाड्यांत मोगाचें आमकां मेळ्ळेलें आसा आमच्या मालगाड्यान ते सदांच मागचें आसलें आज कितले जाण आमी मागता म्हाका कळीत ना तें मागणें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुझें कर काळीज म्हजें तुझ्या काळजा सारकें मस्तपुटी आमी हें सांगलां जावंक पुरो हें मागणें जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हणून
मस्त पुढे पटापटा पटापटा कर आमी मुळा जावंक पुरो पूण नीज जावन म्हज्या काळजांत हांव म्हजें खापाटी काळीज कितें आसा तें देवाक समर्पून दिवन हांवें देवाक सांगलां की सोम्या म्हजें काळीज कपाटी म्हज्या काळजांत मेळ्ळें आसा म्हजें काळीज नितळ ना सोम्या हें तुवें तें नितळ करीत जाय ह्या म्हज्या काळजांत नवेंपण हाडूंक जाय तुजी कृपा म्हाका जाय जेसू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या खर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें तर गडीभर मोगाच्या बाबडीनो आमचे दोळे आमी धांपया आमचें काळीज जें कशें आसा तें सोम्या मुखार आज आमी दवरया कितें आमच्या जिवितांत मेळेंपण आसा उणेपण आसा खोटेपण आसा आमच्या काळजांत कितेंय वायट बरोवन गेल्लें आसा जाचें जैत व्हरूंक आमकां भोव कश्टाचें जाता तें हर एक ह्या वेळार सोम्याक आमी समर्पून दिवया सोम्या लागीं आमी खरेंच मागया ह्या वेळी एक नितळ काळीज एक निर्मळ काळीज एक पवित्र काळीज एक खालतें काळीज एक बडें काळीज तुका मानवचें काळीज तुज्या उतराक खालती मान घालचें तसलें काळीज सोम्या तूं म्हाका रोसून दी महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन सगळे आमी उबी रावया आमच्या बाबार्थाची उसारणी आतां करया एकाच देवाक सत म्हणटा सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसता सर्व वस्तू सर असणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवा सगळो स्पूत तो सर काळा आदी बापा तावन जल्मला देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खऱ्या देवा तावन उपसरलो खरो देव तो देवा तावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशा पासोत आनी आमचे सगळे पासोत सर्गांत तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंबार मरियेचे उदरींत ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाताक ताका क्रुसार मारलो ताणें गस्मरान सोंसले आनी ताका केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गाक सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता तावन नीप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन देव आमचो मोगाळ दयाळ काकुळदार बाप जावन आसा आमी ताची मोगाळ भुरगीं आनी आमकां ताच्या भुरग्यांक कितें सक्कड गरजेचें तें तो उदकसून दिता त्याच बरवशांत आनी भावार्थांत आज आमची कितें मागणी आसात काळजाच्या त्रेक आसात ते सर्गींच्या बापा समोर आतां आमी दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभेची जतन घेवच्या आमच्या पाप साहेबाचेर गवळी बापांचेर ह्या धर्मीक भाऊ भयणींचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां घाल तांच्या मिसांव वावरान तांकां येवच्या सर कश्टांक अडकळींक फूड करूंक तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या येवकरिस्ताच्या मेजबावारी जमो जाल्ल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी बर एकवटाच्या माया मोगाच्या स्पिरितान पिरगज कुटाम बांदूंक एकामेकाच्या गरजांक पावोवंक सर्गींच्या राजाचे खरे नागरीक जावंक आमकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक थोडो वेळ मौन रावून आमच्या वैयक्तीक गरजा पासत
आमच्या कुटुंबाच्या देसाव बसोत कोणी आमकां मागूंक सांगलां मागणी आमी बसयल्ले आसात तांच्या हृदया बसोत आमी मागया. सर्गींच्या बापा आमी तुजे मुखार आज दवरलेली सर आमची खालती मागणी तूं मानून घे. ह्या संवसारी जिविताच्या पयना वेळार स तराच्या वायटाच्या वाटेक आमी फाट करूंक सर्गींच्या राजाची वाट आमी धरूंक आमकां तुजी कृपा दी. तुजे ते आनी पेला ते आमचो गूंड संबंद आमी रचून आमचे धर्म पालन आमी करूंक तुज्या आशिर्वादांनी आमकां भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी तुका जावन आमची काणी मोगाळ बापा जावन आमची काणी तुझ्या पातकी भुरग्या थंय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा मोग तुजो बापा आमचे मोडले किते बापा जावन आसा ते तुझे देखून जेजूक आमी ओपून दिता आज जावन आमची जावन आमची काणी. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचे हे बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावा सोवे आमच्या गरजा सोवे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वय देवू आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णयेन आमकां फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत ससनाचे आपल्या महिमेवो सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गी तुका जयचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे पूर्ण
जय जय ओ सर्गीं तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूचे तेचपरी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थ सो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवच धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव अंकवार मरिये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना देव आमचो मोगाळ बाप आमी ताची भुरगीं जावन आसाव हे सदवळकोन घेवन आमची सर मागणी ते सावा सर्गींच्या बापा समोर सुम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत आतां आमी दवरया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक शिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां धाडणेक पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली खंत बेजारांतली पिडेशिरेंतली आनी प्रत्येक जावन कितें आमकां तुजे थावन एकामेका थावन पयस व्हरता
त्या सौर सक्त्यांतले संदर्भांतली आमकां तूं निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंद जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दनदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर जमलेल्या आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या बाबार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावून तुज्या महिमे खातीर जियोंक आमकां शत्रेकाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगा सो एकवट सो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत कुर्सार मरोन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. इस देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेजू बऱ्या गोवल्या जेजू स्वाधीन भोळ्या ये काळजाक दूर बोळ्या. स्वागत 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 तुका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगांत थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणींची साकरी करूंक आमची उमेद सडत वसो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालू. वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे आमची